नमस्कार पुराण जनाक कुलदेवस्थ कुलदेवालय आणि आमगेले ग्रामदेव वीर व्यंकटेशाला नमन कोरनो आमगेल राम मंदिर अयोध्या जेवचे विषय दोन उत्तर उलयता मिगल नाव उपेंद्र शणै मंगलपाडी उपेंद्र शणै हांव बेंगलोर आसूचे मिगेले हव्य आसो वीकेंड अंत ऑफिस अवर्स तर करचे मिनिएचर करचे थोडे हव्य आसा तशी राम मंदिर आता आमगेले जत्तस अयोध्यांतू तयारी कंस्ट्रक्शन पुरे जत्तस तशी थोडे इन्स्पायर जावन एक मिनिएचर मॉडेल करया म्हण दिसला एक सना मॉडेल कोरनो पुरे जाऊस इतले देवस्थाना पुरे दिव्या म्हणून आलोचने आता ताजे विषय उलोवया म्हणून लेखला मिनिएचर मॉडेल हातान केलेले आसा मागीर पेंटिंग कोरनो बॉक्सांत घालून दवरला ये मिनिएचर देवस्थान अयोध्या जावचे देवस्थानाक 360 टाइम्स सान तशी आमी जानेवारी 24 ओपनिंग आशिल्ल्या निमित्त पुराणान वचून जनाक पुराणाक दर्शन मेळो म्हणून इंटेंशनारी आमी केला ये बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिकान केलेले पॉलिलॅक्टिक ॲसिड म्हणून या मटेरियल मातीन मेळ्ळारी करगता तशी काही नॉर्मल प्लास्टिक नाही बायो प्लास्टिक म्हणटा हाका तशी इट्स व्हेरी एनवायरमेंटल फ्रेंडली आणि ताका पुरे हँडक्राफ्ट करून एक मॉडेल करूंक सुमार टाइम घेता आणि इंडिविज्युअली पुरे खंब्याक पेंट आनी कोरून मागीर वयर एक ऑरेंज बावट घालून स्थापन केला ताजेर मेकॅनिकल इंजिनियरिंग केलेलं सुरे मागीर 2-3 वर्स काम करून मास्टर्स इन प्रोडक्ट डिझायन केलेलं नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ डिझायन अहमदाबाद देखून ताजे नंतर एक 4-4.5 वर्स सॅमसंग आवट आशिल्लो प्रोडक्ट इनोवेशन टीम आवट तांगेल पुरे प्रोडक्ट्स अंतू इनोवेशन सोदून काडचे कन्ज्युमर्साक सजाई फोन अंतू स्मार्ट वॉच अंतू रेफ्रिजरेटर्स टेलिविजन्स अंतू तांत इनोवेशन केला सुमार प्रोडक्ट्स मार्केट आयला ताज नंतर आता एक 6 म्हयने फुडें एक स्टार्टअप जॉइन जाला बेंगलोर अंतू AI बेस्ड नो टेक्नॉलॉजी सो AI बेस्ड प्लॅटफॉर्म अंतत काम करता असावं यांच प्रार्थना करता पुराणाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळो अयोध्या वचून त्या देवस्थानाच्या ग्रँड आर्किटेक्चर पळोवच तशी पुराणा अवकाश मेळका म्हणून पुराणाक रिक्वेस्ट करताची मन करून जानेवारी 24 नंतर ती अयोध्या भेटी करका म्हणून